where fun never ends. एक नवा उत्साह, एक नवी उमेद, एक नवी सफर आणि त्या सफराची एक नवी काणी. आर्यना बरोबर चल पासे किया. आर्यन आमकां दाखयतलो गोंय स्वर्ग कित्या खातीर आसा ते. आणि इतलेच न्हय, हाच्या भितर तुजे दोन फायदे आसा. एक म्हळ्यार तुका भोंवपाक मेळटले आणि दुसरे म्हळ्यार 6,000 रुपयाचे गिफ्ट हॅम्पर्स पॅनासॉनिक आयडियाज फॉर लाईफ हांचे कडल्यान. त्याच्या शिवाय एक मेगा बंपर प्राइज असतले फक्त तुझ्या खातीर आमच्या 26व्या एपिसोडाच्या शेवटाक. ताज्या खातीर एकच कंडिशन म्हळ्यार तुझे मॅक्सिमम SMS आमकां दर दिसा पावपाक जाय. चड SMS धाडटल्याक मेगा बंपर प्राइज जिखपाचे चान्स चड. आसा न्ही इंटरेस्टिंग? तुवें फक्त इतलेच करपाक जाय. आयच्या आमच्या एपिसोडाच्या शेवटाक हांव तुका एक प्रश्न विचारतले. त्या प्रश्नाचं उत्तर तुवें आमकां SMS करून धाडपाक जाय. SMS कसो करपाचो, म्हजो प्रश्न कितें आसतलो हे तुका कळटले एपिसोडाच्या शेवटाक. तेन्ना पळयत राव. चल पासेक या. ना आनी काय तयारी करपाची उरली ना. तुजीच वाट पळयतालो हांव. बाय तूं येस तर मातसो फोटोग्राफी करुया. पळयलें तुवें थंय कितलें सुंदर दिसता तें. फोटो काडटा आसतना एक विचार म्हज्या मनान सामको आयलो जाणा तूं. आनी दोळ्या मुखार कितलेशेच प्रश्न आयले. ह्या सुंदरशा गोंयांतलो गोंयकार जेन्ना हांव अशी म्हजी वळख करता पळय, म्हाका खरेंच खबर आसा हें सुंदर गोंय कित्या खातीर आसा तें. आमी गोंयाक स्वर्ग म्हणटात, पूण हो स्वर्ग आमी अनुभवला. इतले दीस आमी तयारी करताले पळय, तो वेळ सद्या आयला. हय, पासयेक वचपाचो, जाणून घेवपाचो गोंय स्वर्ग कित्या खातीर तें. या मरे पासयेक चल. आत्ताच आमी खंय सुरवात केल्या. थोडे थोडे करून तुका हांव गोंयच्या अशा जाग्यार व्हरता जे तुवें केन्नाच पळोवना आसतले. या मरे पासयेक. तशें पळयत जाल्यार आमचें गोंय कितलें ल्हान आसा न्हय. इंडियेच्या मॅपार तर दोळे लावून सोदचे पडटा. नॉर्थ आणि साउथ अशा 2 डिस्ट्रिक्टांत डिवायड जाल्ले, तशेंच मोजकेच 11 तालुके आशिल्ले आमचे गोंय. हाय आर्यन. समीक्षा. फायनली आम्ही वता पासयेक. येस. हांवें तुमकां सांगिल्लें की हांव आर्यना बरोबर पासयेक वता म्हण. सो पण आर्यन आमी खंय वतात रे? ते तुज्या खातीर सरप्रायज आसा. नॉट फेअर. एनीवेज नो प्रॉब्लेम. पळोवया आमकां आर्यन खंय वता. चलो. प्रत्येक तालुक्याक खूप महत्व आसा. ती मागीर थंयची सुंदरताय म्हण किंवा त्या तालुक्याचो इतिहास म्हण, थंयचे मोगाळ लोक आसले किंवा त्या गांवची शीतकडी, सानवेळ, न्हंयो, देवळां, इगर्जी, पाववाले, सकाळी 7 घालून उठोवपी कोमे, त्या गांवांतली वाट, घरांतलें बालकांव, देवळांतले भजनाचे सूर, नुस्तेकांनीचो आवाज, शेतां, सोबीत माड, पावसाच्यो सरी आनी खंय तरी वाऱ्यार आयकूंक येवपी निर्माण जावपी आमच्या गोंयच्या मातयेंतलें संगीत. वा. पूण हें खंय तरी दोळ्या आड वचपाक लागलां आनी आमच्या पासत पयस वचपाक लागलां. चल आमी सोदून काडुया हें सगळें खंय ना जायत चल्लां तें. एक्चुअली व्हडलो प्रश्न म्हज्या मनान आयला तो म्हळ्यार खंयच्यान सुरवात करप. प्रत्येक तालुको, प्रत्येक गांव म्हाका आयज आपयता अशें म्हाका दिसता आनी सांगपाक सोदता की गोंय म्हळ्यार फक्त दर्यादेगेर न्हय, तर गोंयचें खरें रूप तर भितर आसा आनी तें कोणेच पळोवना. गोंयांत फक्त बिचीस न्हय, तर कितल्योश्योच न्हंयो, जुवारी, मांडवी, कुशावती, तेरेखोल अश्यो आसात. आनी तूं जर साउथ टू नॉर्थ गोंयाची सफर करतलो जाल्यार ह्यो सगळ्यो न्हंयो हायवेचेर लागतात. जशी आमी कांय खिणा पयलीं जुवारी न्हंय क्रॉस केल्ली. त्या शिवाय कितल्योश्योच तळयो, धबधबे आनी उदकाचे ल्हान ल्हान झरे आमी फुडें पळयतले.
Oh, great. Wow. It's so refreshing. आमची गोयची ओळख म्हणजे फक्त बिचीस आणि वेस्टर्न लायफस्टाईल जाल्या. हाजी मातशी खंत बघता. म्हळ्यार आर्यनाक म्हणपाचें आसा की साडयेचो पदर जर इतलो सुंदर आसत जाली साडी भितरल्यान पळोवपाक कितली सुंदर आसतली न्हय. रायट आर्यन? येस येस. ओके. आम्ही सध्या हांगासर आयल्या केसरवा स्प्रिंग. हय, पणजेच्यान जवळ जवळ 17 किलोमिटराचेर आसा आणि इतली शांत प्लेस आसा. म्हणजे तू जर सदीच्या दगदगींतल्यान जर एक दीस शांत तुगेलो दीस काडपाक सोदता न्हय, दिस इज अ रायट प्लेस. हय, फक्त 15 मिनटाची वाट आसा. दुसरी गजाल म्हणजे हांगासर म्हाका दिसता लोकल लोक चड आसतले येवपी आणि कांयशे दुसऱ्या लोकांचे अटेन्शन हांगासर घेता ते म्हणजे इंडियन फॅकल्टी मेडिसीन आसा पळय ते लोक. कित्या खातीर ते सांगता तुका हांव. यो. केसरवाळ स्प्रिंग फामाद अशें न्हय, पूण नेचर लवर लोकांक ते खबर आसा. हांगासर पावस सुरू जालो काय खूब लोक येतात. पावसान झरेचें उदक न्हातकच तुजे सगळे हेल्थाचे प्रॉब्लेम्स पयस जातात अशें हांगाचे लोक म्हणटात. केसरवाळ स्प्रिंग हे मुरगांव तालुक्यान जरी असलें तरी ते पणजेच्यान वचपाक खूब लागीं आसा. हांगासर फोंडेच्यानूय येवपाक येता. गोंयचे एक नॅचरल हेरिटेज सायट जावन आशिल्लें हें केसरवाळ स्प्रिंग हाचे ओरिजीन साळ न्हंयक आढळटा. केसरवाळ स्प्रिंगाचेर तूच न्हय तर तुज्या फॅमिलीक भुरग्यांक हाडपाक हो जागो बरो आसा. हांगा जेवणाची वेवस्था तशी व्हडली काय ना, पूण घरा कडल्यान टिफिन बॉक्स हाडत जाल्यार सगळ्यां बरोबर जेवपाक हांगा मजा येतली आनी तुका भुरगेपणांतली याद करून दितली. हांव तुका उदक म्हणटालो पळय, हांगासर ह्या स्प्रिंगाचेर इंडियन मेडिसीन फॅकल्टीचे कितलेशेच लोक येतात अशें म्हण. कित्याक लागून जाणा तूं? ताचें एक रिजन म्हणजे ह्या उदकान मेडिसिनल प्रॉपर्टीज आसात. हय, जाचो उपयोग जावंक शकता. म्हळ्यार कोणाक स्किनीचो प्रॉब्लेम आसा किंवा कोणाक हेल्थाचो प्रॉब्लेम आसा पळय तांकांय बी. आनी हांगासर बेस्ट सीजन म्हळ्यार रेनी सीजन. पावसाळ्यान हांगा येवपाचें. हांगासलें जें उदक आसता सो क्रिस्टल क्लियर की खूब मजा करपाक मेळटा आनी इवन न्हावपाकूय मेळटा. आनी खंय तरी सदांच्या दगदगींतल्यान गाडयांच्या पे पू सो सुतल्यान मातशें पयस वचून तुज्या इश्टा बरोबर 4 मोगाच्यो गजाली करपाक केसरवाळ स्प्रिंग एकदम बरें आसा. खतखतीत वतान सुद्दां कितले रिफ्रेश जाले ना. केसरवाळ स्प्रिंग आमी गेल्ले पळय. एक्चुली पणजेच्यान मडगांवचो हायवे धरत खंय जाल्यार 18 किलोमिटराचेर तुवें मदींच हांगच्यान मातशें फुडें गेले काय लेफ्टान घेवप, मागीर तुका केसरवाळ स्प्रिंग मेळटा. हांव सद्या तूं जर पळयत न्हय जाल्यार हांगासर बोर्ड मारला पळय, फोंडा, लोटली आनी बोरीम. ह्याच एका गांवा भितर आमी आयज वतात. हय, तुका सांगता हांव कांय वेळान, पूण हांगासर आनीक एक बोर्ड मारला पळय, नो एंट्री फॉर हेवी व्हेकल्स. आय एम नॉर्मल, म्हाका काय प्रॉब्लेम ना. तूं तुजो विचार कर, नाजाल्यार नो एंट्री. Sal Pasekia, powered by Department of Information and Publicity, Government of Goa, co-sponsored by Panasonic, Ideas for Life, PNC Bank, 30 years of service with smile. Print partners, Tarun Bharat, Goa's largest circulated Marathi Dainik. Radio partners, Indigo 91.9 FM. So, where are we going for a holiday? Borneo. Borneo. Where on earth is that, man? How did you do that? The new Smart Viera, baby. What are we gonna do there? Presenting the stunning new range of Smart Viera, now with the exciting swipe and share, browse and share, and watch and chat features. It's not just a television. It's much more. Panasonic, ideas for life. आता व्हडली कामां करपा खातीर व्हड जावपाची गरज ना. पीएमसी बँक प्रस्तुत करता किशोर बचत योजना. देशान पयले खेप 12 वर्सांच्या भुरग्यां खातीर बँकिंगची सुविधा, जंय तुमकां मेळटा फ्री एटीएम कार्ड आणि फ्री चेकबुक. पीएमसी बँक, तुमच्या सेवेनूच आमची खुशी.
film destination. Let's make films as a part of Goan culture. Issued in the public interest by Department of Information and Publicity, Government of Goa. आमचे गोंय आकारान ल्हान असलें तरी गोंयची नैसर्गिक विविधताय आसा ती थक्क करपा सारकी. दुर्दैवान प्रसार माध्यमांतल्यान जे गोंयचें दर्शन जाता तो खरें म्हणजे गोंयचो एक ल्हानसो कुडको. एक व्हडलें गोंय अशें आसा की जें लोकांनी पळोवंकूच ना. भायल्या लोकांनी सोडाच पण गोंयकारांनी खरें गोंय कितें हें पळयल्लें ना. खरें गोंय पळोवपाचें आसत जाल्यार दर्याच्यो वेळो सोडून भितर दोंगरांनी घुसपा जाय, जंगलांनी वचपा जाय, शेतांनी मळ्यांनी थंय वावुरपा जाय, भाटांनी कुळागरांनी वचून जें गोंय आसा तें गोंय पळोवपा जाय. आनी हें गोंय जर दिसतलें जाल्यार ताजे खातीर गोंयची भोंवडी करची पडटली. जांकां ही भोंवडी करप शक्य ना तांणी निदान दूरदर्शनचेर जो कार्यक्रम जाता तो तरी पळोवचो. चल पासयेक या. कारण ह्या कार्यक्रमांतल्यान तुमकां घडटा तें गोंयचें दर्शन. जनरल ट्युरिस्ट जे लोक येतात आनी ज्या जाग्यार गोंय म्हणून वतात ताजे पासून वेगळे, जंय गोंयचे श्रमीक राबतात, जंय गोंयचे मळेकार खपतात, जंय गोंयचे शेतकरी आपलो घाम गळयतात, जे जाग्यार रापणकार रापण ओडटात, अशे कितलेशेच वेगवेगळ्या थळांनी तुमकां व्हरपी हो एक कार्यक्रम चल पासयेक या. आनी हो कार्यक्रम पळोवन तुमी ठरोवपा जाय की खरें गोंय तुमी केन्ना पळोवप आनी कशें पळोवप. हांव म्हज्या मना पासून शुभेच्छा दितां चल पासयेक या ह्या कार्यक्रमाक आनी आभार मानतां हो कार्यक्रम सादर करपी सगळ्या कलाकारांचे की जे आमच्या मुखार खरें गोंय आमच्या मुखार मांडटात आनी हें गोंय पळोवपाचें आवाहन आमकां करतात. चल पासयेक या. Cell Pasekia, powered by Department of Information and Publicity, Government of Goa, co-sponsored by Panasonic, Ideas for Life, PNC Bank, 30 years of service with smile. Print partners, Tarun Bharat, Goa's largest circulated Marathi Dainik. Radio partners, Indigo 91.9 FM. आता हांव सध्या ह्या सुंदरशा लोटली गांवांत आसा. हय, स्वर्ग सोदता. हांव तुका उदळ म्हणटालो पळय, थंयच्यान हांगासर ह्या मेरेन म्हज्या तकलेन खुबशे विचार आयले. हांवें म्हळें गोंय इतलें सुंदर आसा भितरल्यान. आतां सध्या ही चर्च तुवें पळयल्या, ह्या चर्चीच्या सारको दोळे मुखार हांव हांगासर उबो आसा आनी ह्याच चर्चीचे फादर बाब जॉर्ज फर्नांडीस सध्या म्हजे बरोबर हांगा आसात. फादर, म्हाका सांगात ही चर्च कसली? हे चर्चीचें नांव सेवियर ऑफ द वर्ल्ड वो संवसाराचो सर्वंडार अशें तिगे नांव आसा. अच्छा. आनी फादर तुमी हिंगा चल्ले? ना, आमी गांवांत खांसावलीचे. अच्छा. हांगा आयल्यार 4 वर्सां जालीं. 4 वर्सां जालीं. म्हाका सांगात ह्या चर्चीत खासियत कितें आसा? ही चर्च म्हणल्यार 4-4.5 वर्सां जालीं ही चर्च हांगा बांदल्यार. अच्छा. पयलीं चर्ची नांव आसलें सन बार्तोलोमेव हें नांव आसलें. पूण मागीर उपरांत तांणी संवसाराचो सर्वंडार हें नांव तिका दिलें. फादर, म्हाका सांग, ह्या गांवाक आमी स्वर्ग म्हणया. जर स्वर्ग म्हणटले जाल्यार ह्या गांवांत आनी पळोवपा सारकें कितें आसा? गांवांत जायत्यो वस्तू आसात पळोवपाच्यो. पयले सुवातेर आमचे बीग फूट आसा. थंय जायतो भायलो लोक येता आनी ती बीग फुटान पळयता. हांगासर पळोवपा सारकें जशें आमच्या फादरान सांगलें खुबश्यो गजाली आसात. म्हाका दिसता आमी सगळ्यांत पयलीं बीग फूट पळोवपाक जाय. कितें हें बीग फूट, कित्या खातीर हें इतलें फेमस आसा आनी हांगासर भायल्यान लोक कित्याक येता हें आमी पळोवया कांय वेळार. जेन्ना आमी आमच्या आयुश्याची पानां फाटीं काडून पळयतात न्हय, तेन्ना पयलींच्यो गजाली कश्यो आशिल्ल्यो हें चिंतूनच आमी कितले फ्रेश जातात न्हय. मागीर त्यो कसल्योय गजाली आसुनी आमचें मन टवटवीत जाता. गोंयच्या इतिहासाची पानां जर आमी फाटीं काडून पळयत न्हय जाल्यार गोंय पयलीं कशें आशिल्लें, पयलीं बाजार कसो भरतालो, रेनेर कशें आशिल्ले, नुस्तेकारा कडेन जाळ्यो आशिल्ल्यो काय ना, पोर्तुगीज हावस कशें आसताले, थोडक्यात आमचे एन्सेस्ट्रल गोंय कशें आशिल्लें हें दाखोवपाचो प्रयत्न हांगासर बीग फूट लोटली हांगा केला. हांगा तुका सगळ्याच गजालीचो मिलाप पळोवपाक मेळटा. आमचे पयलींचे कल्चर, ट्रेडिशन, एक प्रकारचें मिनी गोंयच हांगासर घडयलां. भितर सरता आसतना तुका टिको लावन ओवाळून भितर घेवप, भितर आयलो म्हणटकच तुका कोकम सरबत पिवपाक दिवप, तुजें मन प्रसन्न करप आनी मागीर तुवें हांगसरली सैर करप. हांव सध्या हांगासर लोटली ह्या गांवांत ओदोलटुका म्हणटालो पळय बीग फूट थंय बसला.
आणि हय हाकाच एन्सेस्ट्रल गोवा म्हणटात. खुबसो प्रयत्न केला बाब महेंद्रबाब आल्वारीस हांणी हांगचे ट्रेडिशन हांगचे कल्चर जपपाचो. हय एक वेगळें गोंय साकारपाचो जे आमचे पयलीं ट्रेडिशन जावन आशिल्लें. तांचेच कडल्यान जाणून घेवया तांणी हें कशें साकारलें तें. एन्सेस्ट्रल गोवा म्हणजे गोंय कशें आशिल्लें 100 वर्सां पयलीं. हांगा एक हें आसा लेजंड म्हणटा ताका की परशुरामान गोंय केलें तें. आमी दाखयतात की परशुरामान गोंय कशें केलें. तुमकां ही कल्पना कशी आयली? स्लोली आतां अशें जाता की आमी पोन्नी घरां मोडून नवी बिल्डिंगे बांदपाक लागल्या आनी झाडां पाडां काडून लॉन्स आनी बेश्टी फुलांचीं झाडां. बट ही पयलींचीं झाडां तांकां वखदाचो वॅल्यू आसतलो तें आमी सगळें विसरल्या. हें प्रिजर्व करपाक आनी दुसरे पिढीक दाखोवपाक लागून हें करपाचें. म्हाका सांगात हांगा बीग फुटान आमकां कितें कितें पळोवपाक मेळटलें? हांगा गांव गोंयां 100 वर्सां पयलीं कशें आशिल्लें ते कशें रावताले, तांचीं घरां कसलीं घरां आशिल्लीं तीं और हाव मॅन लिव्ड वीथ नेचर हें हांगा दाखयलां. दुसरें एक लेजंड पांय आसा म्हादर मनशाचो की हांगा कोणें सांगतात बरें मनान मागलें जाल्यार जातलें म्हण. हांगा जायते लोकांचे विशीस बी जाल्ल्यो आसा. तें पळयतकीर इंडियेचें व्हडलें लॅटरायट स्कल्पचर हे चिऱ्याचें फातराचें स्कल्पचर आसा तें लिमका बुकान गेलां. मागीर येतना तूं झाडां फळांची मागीर दुसरीं सादीं तांकां सगळ्यांक मेडिसिनल वॅल्यू खंयची वखदाक बऱ्या पडटा ती झाडां दिश्टी पडटलीं. आनी थंय धाकटे बोर्ड मारिल्ले आसा खंयचें झाड कित्याक बऱ्या पडटा तांचीं नांवां. आनी येतना हांगा 30 ते 40 सुकणीं येतात तीं पळोवपाक मेळटलीं. अच्छा तेन्ना हे पळय तूं मुद्दम पळोवपाक विसरूं नाका. आमचे बरोबर यो चल पासयेक या तुका दाखयता हांव एन्सेस्ट्रल गोवा. यो मेंबर. वॉर्म वेलकम जातकच तुका हांगासर वॉक थ्रू मेळटा जे गायड तुका सगळी माहिती दितात. सुरवातीकूच नुस्तेकार मागीर नाल्लकार मागीर गोंयची फामाद फेणी कशी तयार करतात तो प्रोसेस, ओल्ड पालखी, पयलींचे भाटकाराचें घर, कुंभार, केस कापपी म्हालो, तावेण, त्याच बरोबर हांगसरले फामाद बीग फूड जंय तूं जर कितेंय मागत जाल्यार तुजी इच्छा पूर्ण जाता अशें लोक म्हणटात. एक्चुअली पळयला तुवें आमकां पयलींच्या विश्वाची याद करून दिता. पयलीं आमचे एन्सेस्ट्रल कशें रावताले काय. यू कंप्लीट फील आमचे जाणटे लोक कशे हांगासर इतले सो ब्युटिफूल लायफ जगताले रायट.
Salpasekia, powered by Department of Information and Publicity, Government of Goa. Co-sponsored by Panasonic, Ideas for Life. PMC Bank, 30 years of service with smile. Print partners, Tarun Bharat, Goa's largest circulated Marathi Dainik. Radio partners, Indigo 91.9 FM. आता व्हडली कामां करपा खातीर व्हड जावपाची गरज ना. पीएमसी बँक प्रस्तुत करता किशोर बचत योजना. देशान पयले खेप 12 वर्सांच्या भुरग्यां खातीर बँकिंगची सुविधा, जंय तुमकां मेळटा फ्री एटीएम कार्ड आणि फ्री चेकबुक. पीएमसी बँक, तुमच्या सेवेनच आमची खुशी. Goa is a perfect film destination. Let's make films as a part of Goan culture. Issued in the public interest by Department of Information and Publicity, Government of Goa. Salpasekia, powered by Department of Information and Publicity, Government of Goa. Co-sponsored by Panasonic, Ideas for Life. PMC Bank, 30 years of service with smile. Print partners, Tarun Bharat, Goa's largest circulated Marathi Dainik. Radio partners, Indigo 91.9 FM. Let's see if this goes. Hey, तुका पळोवपाक जाय वर्ल्ड मोस्ट डेंजरस एनिमल. यो यो सांगता. It's me. No, it's me. Okay, it's you. No, it's you only. I know. हांगासर आनीक एक व्हडले मिराबाईचे स्कल्पचर आसा जे आनीक तुका खंयच पळोवपाक मेळना, आणि ते स्कल्पचर तयार केला बाब महेंद्र आल्वारीस हांणी. हातूंतल्यान तांणी एकूच दाखोवपाचो प्रयत्न केला की गोंयांत कलेचो वास आसा. गोंयांत जाण एकल्याच्या भितर कला वास करता. वाव सर, केदी व्हडलें स्कल्पचर आसा हें. इतलें व्हडलें स्कल्पचर केन्ना, कशें, कोणे आनी इतलें सुंदर कशें जालें म्हाका सांगात हांगासर. ताजे केन्ना ते ताजो जन्म केन्ना जालो ह्या स्कल्पचराचो हांगासर? 1994 हांवें केल्लें. म्हाका सांगा तुमच्या तकलेन हो विचार केन्ना आयलो की मिराबाईचो येदो व्हडलो स्कल्पचर? म्हाका दिसता हाका गिनीज वर्ल्ड बुकान, लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्सान हाजें नांव जालां न्हय. तर तुमकां कशी कल्पना आयली? गोंयां आर्ट म्हणटा ती कांयच नाशिल्ली. आमी ट्युरिस्टांक देवळां, इगर्जो आनी बीच इतलेंच दाखयताले. ताजे नंतर आनी गोंयांत कांयच नाशिल्लें. पूण दाखोवपाक की गोंया आर्टिस्ट आसा ते कितें व्हडलें करपाक जाता ओर कितें नवें करपाक जाता, हाका लागून हांवें तें केलां 30 दिसांनी. आनी हें एक इन्फ्लुयन्स दाखयलां की वेस्टर्न आनी इस्टर्न ग्रेको रोमन इन्फ्लुयन्स हाजेर. ताजें तोंड पळयत जाल्यार ग्रेको रोमन इन्फ्लुयन्स गंधारा स्कुलाचें दिसता, बुद्धाचें तोंड. मागीर लोटस वत वीच गिव्स अस एनर्जी म्हणटा तशी. ही पायल सगळी गोंयची बायलो घालतात त्यो, ते हाताक घालून ती भांगार गोंयच्यो कशे बायलो घालतात आनी वयर ती फुलां. सो एक मिक्सचर ऑफ डिफरंट आर्ट फॉर्म्स आनी सगळें करून हें स्कल्पचर केल्लें आहा. बिग फुटान जवळ जवळ 1.5 ते 2 वरां लागतात. वता आसतना तिकेट मात्र काडची पडटा, पूण इतलें सगळें पळयतकच ते मेंटेन करचें पडटा हें मागीर जाणवता. वाव, सुपर्ब, मजा आयली. एन्सेस्ट्रल गोवान येवन खरीच मजा आयली. जर तुमकां एका दिसान आमचें गोंय पळोवपाक जाय जाल्यार डेफिनेटली तुमी हांगा येवपाक जाय. एका दिसा भितर पुराय गोंय. वाव, पळोवया आतां आर्यन आमकां मुखार खंय व्हरता तो. चलो, लेट्स गो. तशेंच फुडें आमी वतात एका दुसऱ्या डेस्टिनेशनाचेर आनी आमी पावतात राशोल सेमिनारीचेर. बिग फुटा कडल्यान 10 किलोमिटराचेर, जाल्यार रायच्यान जवळ जवळ 3 किलोमिटराचेर आशिल्ली राशोल सेमिनारी ही सालसेट तालुक्यान पडटा. एका तेंपार ही सगळ्यांत लिडिंग सेमिनारी जावन आशिल्ली. हांगासर
जेजुएट्स जे प्रिस्ट जावपाक फुडें सरताले तांचे खातीर ही सेमिनरी जावन आशिल्ली. राशोल सेमिनरी बांदिल्ली 1604 ते 1610 ह्या काळात. थंयच्यानूच लागीं 15 किलोमिटराचेर चांदर हो गांव लागता. फायनली आमी पावले चांदर ह्या गांवांत. हय, ह्या गांवाक भरपूर हिस्ट्री आसा. एका तेंपार ह्या गांवांत इतिहास घडिल्लो. आर्यन, हांव तुका फुडलें सांगू? सांग. ओके. चांदोर हे गोंयचे सगळ्यात फर्स्ट कॅपिटल आशिल्ली, आमची राजधानी जावन आशिल्ली. हय. आणि ह्या गावाक हाच्यान पयलीं म्हणजे चांदोर हेच्या नांवा पयलीं चंद्रपूर ह्या नांवान वळखताली. परफेक्ट. चंद्रपूर हे नांव आशिल्लें ह्या गांवाक. तशें पळोवपाक गेल्यार हांवें जशें म्हळें तुका ह्या गांवाक भरपूर हिस्ट्री आसा म्हण. तूं जर थंय पळयत न्हय जाल्यार थंय व्हडलेशें ब्रॅगांचो हावस तुका दिश्टी पडटा. तातूंत भितर वचत न्हय पयलींच्यो गजाली तुका पळोवपाक मेळटा. ह्या वटेन जर तूं पळयत न्हय जाल्यार व्हडली चर्च आसा. अशीच आनीक एक चर्च तुका कांयशे मातशे फुडें गेल्यार पळोवपाक मेळटा. हय, हांगच्यान जवळ जवळ 10 किलोमिटराचेर गोंयचो हायेस्ट हिल आसा चंद्रेश्वर भूतनाथ टेम्पल. पण आयज ह्यो सगळ्यो गजाली करपाक मेळना तेन्ना डेफिनेटली फुडल्या एपिसोडान हांव तुका ह्यो गजाली दाखयतलो. तेन्ना पळोवपाक विसरूं नाका. सद्या अशेंच फुडें या पळोवया हांगासर आनी कितें आसा तें. चल. आयज कितली मजा आयली न्हय. पुराय दीस कसो गेलो तो कळूकूच ना. खुबश्यो गजाली आमी जाणून घेतल्यो. पण आयच्या दिसाची म्हाका केसरवाल स्प्रिंग खूब लायक जाली. येस, आय लव्ड इट. अश्योच गजाली आमी जाणून घेतली. आमचे गोंय हे स्वर्ग कित्याक हे जाणून घेतली. तेन्ना फुडलो एपिसोड पळोवपाक विसरूं नाकात. चल पासेक या. मजा आयली न्हय. आता वेळ जाला चल पासेक या कॉन्टेस्ट खेळपाचो. आणि आयचो तुमचो प्रश्न जावन आसा, केसरवाळ स्प्रिंग गोंयच्या खंयच्या महामार्गाच्या कुशीक आसा? प्रश्न परतून एकदा. केसरवाळ स्प्रिंग गोंयच्या खंयच्या महामार्गाच्या कुशीक आसा? तुजी दोन ऑप्शन जावन आसात. ऑप्शन ए पणजी मडगांव हायवे काय ऑप्शन बी पोंडा पणजी हायवे. उखल तुगेलो मोबाईल आणि आत्ताच SMS कर. SMS करपा खातीर टाईप कर CPY स्पेस तुझे आन्सर ऑप्शन ए काय बी ते आणि धाडून दी 56161 ह्या नंबराचेर. तू जिखू शकता पॅनासॉनिक आयडियाज फॉर लाईफ हांचे कडल्यान 6000 मेरेनचे गिफ्ट हॅम्पर्स आणि चड SMS धाडत जाल्यार मेळटलो चान्स जिखपाचे 42 इंच LCD TV फ्रॉम पॅनासॉनिक आयडियाज फॉर लाईफ आमच्या 26व्या एपिसोडाच्या शेवटाक. तेन्ना मॅक्झिमम SMS धाडत राहा.